हॅलो गायज वॉज ऑन असा मिनी ब्लॉग 64 लाईफ इन कुवेट. आणि आज असलेला फ्रायडे आणि फ्रायडेचा हांव सदांच 11 जाता उठ्ठा म्हटल्यार. हय तरी आयज हांव 10:30 म्हटल्यार उठलो. 10:30 पावणे 11 जाली आयज उठ्ठा म्हटल्यार. उठलो, देवाक पांयां पडलो आनी म्हटलें फ्रेश जावया पयलीं. आनी आयज फ्रेश जावपाक गेलो भितर, फ्रेश बी जालो. आनी आयज म्हटलें आयज घरा कडेन कांय करया नाका, ब्रेकफास्ट आयज भायरूच करया म्हटलें. त्या खातीर गाडी घेतलो आनी भायर सरलो. भायर सरता कित्याक पळय तुमी क्लायमेट पळयता आसतलें, बरें वेदर आसलेलें, थंडगार आसलेलें आनी मातशें दमट आसलेली, चडूय हें नाशिल्लें, वत नासलेलें. आनी ब्रेकफास्टाक पळय आयज कितें खाल्लें तें फोव. येस, पोहे विथ पोमोग्रेनेट बी घालून, शेव बी घालून बरें लागता. मागीर भायर सरलो आनी पावलो सेंटर पॉयंटान. कित्याक म्हाका जाय आसलेलें जॅकेट. पळोवया म्हटलें जॅकेट आसा जाल्यार बरी येयल्या जाल्यार. पूण बरो न्यू स्टॉक येयल्लो हांगा कपड्याचो. ही टी शर्टां बरी आसलेली, दोन 7 दिनारांक. येस, बरी आसलेली आनी जॅकेटां बी बरी आसलेली, कापाची बी बरी बरी जॅकेटां आसलेली हांगा. येस, आनी रेटूय ओके आशिल्लो, इतलो हें नाशिल्लो पूण ओके आशिल्लो. हय, कित्याक तुमी आजून कोणी शॉपिंग करूंक ना जाल्यार मुद्दम वचा सेंटर पॉयंटान. बरी बरी जॅकेटां येयल्ली आसा विंटराची. येस, आनी आयज फ्रायडे आसलो म्हणून गर्दी आसलेली मातशी भितून. म्हाका इतलें हें करपाक मेळोंक ना, विडियोज इतले करपाक मेळोंक ना. म्हाका जाता तितलें हांवें तुमकां दाखयलां पळय. म्हणून म्हाका कितें घेवपा जाय आसलेलें तें हांवें घेतलें आनी थंयसरल्यान डायरेक्ट भायर सरलो. विंटराचे काडटले भायर. आनी तसोच हांव मागीर असोच भायर सरतालो तेन्ना मिरर दिश्टी पडलो. म्हाका पळोवया म्हटलें मिरर म्हाका कसो दिसता तो ना, खूब बारीक जाला पूण. येस, आनी मागीर थंयसरल्यान भायर सरतकीर म्हाका एक फॉलोवर आशिल्लो, तेजे भुरगे मेळ्ळे. ते म्हणपा तुजे व्हिडियो आमकां सामके लायक जाता आनी आमी पळयता, तुका सपोर्टूय करता. येस, मागीर थंयसरल्यान भायर सरोन घरा कडेन पावून जेवलो. रोस आशिल्लो हांवें जेवलो आनी मागीर सांजचो परतून भायर सरलो सिटीन वचपाक. आनी सिटीन म्हणटा ती केन्नाय वच, गर्दी मेळटात तुमकां. आनी हांव पावलो मुबारक्या पळय, रातचे मुबारक्या पळय कशें दिसता तें. आनी आयज फ्रायडे म्हटल्यार भरपूरूच गर्दी आसा. आनी मुबारक्या म्हटल्यार हो व्हडलो बाजार, जंय फक्त कुयटी इंडियन्स तुमकां शॉपिंगाक मेळटले. आनी फ्रायडे म्हणटा ती चडूच गर्दी आसा. हे भितरल्यान तुमकां अशें दिसता. म्हाका थोडेच क्लिप घेवपाक मेळ्ळे, चडूय घेवपाक मेळोंक ना. मागीर गेलो UP कचोरीवाल्या कडेन, थंय पार्सल घेतलें. आनी भायर सरतालो तेन्नाच म्हाका एकटो फॉलोवर्स मेळ्ळो. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता, जे कोण फॉलोवर्स आहा न्हू तांकां म्हाजे कोणाक व्हिडियो लायक जाता न्हू ते प्लीज म्हाका मेळ्ळे न्हू, तुमी मातशें जाप करा म्हाका, कित्याक तुमकांय म्हाका व्लॉगान घेवपाक खूब बरें दिसतलें. येस, आनी आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग. आनी मोग आसूनी असोच मोग दिवपाचो तुमी. ओके, थँक्यू, गूड नायट.